आर्टिक्स गोवा चॅनलाक 4 एप्रिलाक 6 वर्सां पुराय जाली। त्या निमतान गोयच्या मंत्री आमदारांनी आर्टिक्स गोवा चॅनलाक परबी भेटयल्या। आर्टिक्स गोवान आज मेरेन कोंकणी खबरो, इंग्लीश खबरो, राजकीय मुलाखती, कविता आनी खाद्यपदार्थ तशेंच हेर सामाजीक विशयाचेर चर्चा करपी कार्यावळी प्रसारीत केल्यात। आर्टिक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। हांव RDX चॅनलाक शुभेच्छा दिता। ते 6 वर्सां कंप्लीट करता 4 तारखेक आनी खऱ्या अर्थान हांव मुद्दम हांव RDX चॅनल पळयता। ज्यो बातम्यो आसतात, ज्यो ग्रामीण भागाच्यो खास करून जे ज्वलंत असो विशय आसात हे मांडपाचो प्रयत्न जाता। हांव तुमच्या RDXच्या सगळे टीम जे आसा तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। बरी कार्य तेणी केल्ली आसा। 6 वर्सां पूर्ण जातात आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक ह्या 6 वर्सां कंप्लीट जाल्या बद्दल आख्खी टीम जी आसा RDXची तांकां शुभेच्छा दिता। I wish RDX Goa all the very best on its 6th anniversary on the 4th of April 2017. RDX should become a vanguard of strong independent journalism which will benefit the people of the state, and I hope that Goa will see classy journalism of a high caliber which makes Goa different from the rest of the country. या 6 वर्साच्या हितून म्हाका दिसता तेणी खूब बरें काम केल्लें। जितके रॉंग वस्तू जाल्या आख्ख्या गोंयान ते तेणी हायलायट करून गव्हर्मेंटाचे नोदरेक हाडलेल्या। पीपल्स इश्यूज दे हॅव टेकन अप। आय विश RDX चॅनल ऑल द बेस्ट। बरो न्यूज, खरो न्यूज, मॅनिप्युलेटेड न्यूज न्हू, बरो न्यूज ते दिता। म्हाका दिसता असले न्यूज चॅनलांक सगळे वाटेनसून सपोर्ट आसपाक जाय आनी स्पेशली लोकांचो सपोर्ट। आय विश देम ऑल द बेस्ट। RDX गोवा ह्यांच्या 6व्या वर्धापन दिनाच्या निमित्त लाख लाख शुभेच्छा। आज RDX सबंद सामाजिक क्षेत्रांत, कलेच्या क्षेत्रांत, सांस्कृतीच्या मळाचेर, शैक्षणिक क्षेत्रांत आणि जे जाग्याचेर अन्याय जाल्लो आसा ते अन्यायाचे विरुद्ध सगळे सविस्तर एक लिंक, एक गव्हर्मेंट त्याच बरोबर पब्लीक जो आसा तांचे भितर एक ब्रीज जो आसा तो RDX आज बांदता आनी बांदिल्लो आसा। म्हणून ह्या सगळ्या गोष्टी कडेन आज मिडियाची अत्यंत म्हत्वाची भूमिका बजवणारे RDXचे ह्या वेळाचेर म्हणजे परत एकदा तांकां लाख लाख शुभेच्छा। RDX चॅनल हो म्हाज्या एका मित्रान, म्हाजो फ्रेंड तो, म्हाजो वोटर तो, तेणें स्टार्ट केल्लो। म्हाजी सदींच शुभेच्छा तेच्या फाटल्यान आसली। दिसतालें की RDX चॅनल बरें काम करचें। ह्या बरोबर येताच हांव ताका आतां तो त्या एका स्टेचराक पावलो आसा। RDX चॅनल व्ह्यूवरशीप तेजी वाडलेली आसा। हांव मागता की RDX चॅनल नॅशनल लेवलाक सुद्दां बरी कामगिरी तेणें करची म्हणून। RDXच्या 6th एनिवर्सरीक म्हजी उनवणीत परबी बऱ्यो शुभेच्छा ताका दिता हांव। हे चॅनल दिसान दीस भरभराटीक वचो अशी देवा कडेन हांव प्रार्थना करता। अशेंच तेंच्यांनी गोंयकाराचो आवाज, गोंयकारपण राखपाक, गोंयकारचो कल्चर राखपाक तेंच्यांनी अशेंच टीव्हीचेर एक बरे प्रमाणे आवाज उठयचो। ह्या बद्दल तांकां हांव म्हाजी मनांतल्यान शुभकामना गोंयकाराच्या वतीन। I congratulate RDX Goa for making their 6th anniversary a very successful event. They have innovated and they are all available in many metro cities through the cable networking. I congratulate them and I wish the management and all the staff a very happy 6th anniversary, and I hope this 6 turns into 60 very soon. All the best to you. हे चॅनल शॉर्ट पिरियडीन बरें काम करता। तेंची टीम आहा भुरग्यांची ती बऱ्यापैकी काम करता, बऱ्यापैकी न्यूज कलेक्ट करता आनी तेज्या बरोबरूच गेल्या 3 वर्सांक एक आदर्श अवॉर्ड दिता। ह्या बऱ्या नांवाजलेल्या फावा सारकिल्ल्या लोकांक रिकॉग्नायज करून दिता। तेन्ना हांव म्हाजी तांकां शुभेच्छा दिता। मिडिया कशी आसची, मिडियाचे काम कशें आसचें RDXन बरे भशेन दाखयल्लें आसा। कारण आमचे विचार, सरकाराचे विचार लोकां पर्यंत पावप, लोकांचे विचार सरकारा पर्यंत पावप, नाल्यार बाकीच्या गोंयभर लोकांक कळप ही सद्या गरज आसता। आनी ती गरज पूर्ण करपाक प्रेस नाल्यार इलेक्ट्रॉनीक मिडिया हॅज टू प्ले अ बीग रोल इन दीस। RDX इज डेफिनेटली डुईंग अ व्हेरी गूड रोल।
The team is very good. I wish all the team and staff of RDX all the very best on the occasion of their 6th anniversary. गेली 6 वर्सां RDX गोवा बऱ्या तरेन गोंयच्या सगळ्या कानाकोपऱ्यांतलो न्यूज लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता आनी हें सगळें करता आसतना गोंयचें कल्चर आसत, गोंयच्यो वेगवेगळ्या भागांतल्यो सुद्दां जे न्यूज आसात ते लोकां पर्यंत हाडपाचो प्रयत्न RDX गोवा करता आनी त्यामुळे हांव तेंच्या 6व्या एनिवर्सरीच्या निमित्तान तांकां हार्दिक शुभेच्छा दिता. 6 वर्सां एक वाटचाल करून आज एक बरो नावाजलेलो चॅनल म्हणून आयज RDXाचें नांव जाता. तशेंच तांचे आदर्श एवॉर्ड्स हेय तांणी जे इन्स्टिट्यूट केल्या तेय एक बऱ्या कॅटेगरींत येता आनी हांव सगळे तांच्या कार्यक्रमांक सगळे तांच्या वेंचरांक म्हजे बेस्ट विशीस आनी समेस्त पणजेकारा वटेन तांकां हांव अभिनंदन करता तांचें. गेली 6 वर्सां हें चॅनल गोंयकारां खातीर आपले कानाकोपऱ्यांतल्यान ज्यो खबऱ्यो ज्यो घडटात आनी ह्यो लोकां पर्यंत ताज्यो पावोवपाचो जो प्रयत्न करता त्या खातीर ते अग्रेसर आसा, हितून मातूय दुबाव ना. त्या खातीर तेजे मॅनेजमेंट, तेजे स्टाफ, तेजे सगळे बरे मागपी तांकां हांव खूब खूब शुभेच्छा आवडयतां. I take this opportunity to wish the entire team peace, prominence and prosperity. May you always strive to work for the love of Goa.